सुमार 2 दशकां निष्क्रियताये उपरांत साखळे कुडणे गांवांतल्या शेतकारांनी सगळ्यो शेत जमनी परतून लागवडी खाला हाडपाचो निर्णय घेतला। खणकामा संबंधित प्रश्नाक लागून शेती थांबयिल्ली, पूण आता गांवचे लोक शेतकाम परतून सुरू करपाचे आनी आपली पारंपारीक उदरनिर्वाह परतून मेळोवपाचे सामुहीक यत्न करतात। सरकारानय तितलोच सपोर्ट करपाक जाय अशें शेतकाऱ्यांनी मागलां। कुडणे गांवांतल्या शेतकारांनी सुमार 20 वर्सां उपरांत परत शेतकामाक सुरवात करपाचें थारायलां। ह्या वाठारांतल्या खणकामाच्या प्रभावाक लागून शेतीचें काम बंद केल्लें। ह्या शेतीत परत जीवनदान दिवपाच्या हेतान हें पावल उबारलां, पूण शेतकारांनी कृषी खात्याक बरी उपकरणां आनी वेळार मजत दिवपाचो उलो मारला। फाटल्यान जे तुमकां दिसता हे कोले खजन शेत आमचें आसा। हे कोले खजन शेत हे आमचें वांयगणे शेत, पण गेली 20 वर्सां सुमार हे शेत पडी घातलेलें आनी हेज्या हितर शेतान हे म्हाका दिसता 1-1.5 फूट सुमार उदीक उरतालें आनी ते शेत करिना नासले कित्याक ते परवडना म्हणून। आनी हे जे शेजागांवाचे जे पीक आयन प्लांट आसा तेसून ते सगळे आमी पेरल्या उपरांत रोयल्या उपरांत आमी ते भात जाल्या उपरांत ते मागीर सगळे ते ग्राफाड येताले आनी ते पोलकड वताले। भात जाताले आनी ताका चोरमो पडटालो, म्हणून शेतकारांनी हेच्या कंटाळा खातीर आमी ते बंद केलें, बंद दवरलें लोकांनी। पूण आतां आमी कितें म्हटलें की शेत जरी ते वांयगणे शेत करूंक मेळना जाल्यार आमी दुसरे पर्यायी अशें पीक घेवया म्हणून आमी फाटल्या हेका आमी सगळे आमी फेब्रुवारी म्हयन्यान आमी सगळे आमी फार्मरांची मिटींग घेतली। आमी कम्युनिटी फार्मींग एसोसिएशन फॉर्म केलें, सरकारान आमकां रजिस्टर आमकां कम्युनिटी फार्मींग केलें, जेणे करून आमकां आमी हांगासर आमचे सादारणशे हे शेत 8 हेक्टर समज शेत आसा। आमच्या शेतकारांनी आमी म्हटलें की आमकां वांयगणे करपाचें नाजाल्यार आमकां दुसरें पीक घेवपा खातीर म्हटल्यार हळसाण्याचें आमी पीक घेवया म्हटलें। मातसो आमकां लेट जालो कित्याक ते सगळे फॉर्मेलिटीज करता म्हणून आमकां लेट जालो। ह्या संदर्भान आमकां कम्युनिटी फार्मिंगान आमी हांगासर जे तुमकां फाटसून दिसता ते फेन्सिंग आमी चेन लिंक फेन्सिंग आमकां करून सरकारान दिलें, प्रमाणान आमकां मेळोंक जाय। आतां आमचो बाबा पावस येयलो, आमकां थोडी व्हडली शेतां आमकां नांगरून घेवपाक जाय जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन त्या प्रमाणे मुबलक अशी ट्रॅक्टरां ना। आतां आमोण्यात वचोंक जाय तेका, नावेले वचपाक जाय तेका, कुडण्या वचपाक जाय तेका, विड्डे वचपाक जाय तेका, पूण तेंचे कडेन तशी एवेलेबल ना। तेंचे कडेन एक खंयचे तरी मशिनरी आसतलें किंवा 2 मशिनरी आसतली, ती मशिनरी मोडटा किंवा आनी कितें जाता ते मागीर डिले जाता। त्या खातीर सरकारा कडेन म्हाजें एक निवेदन आसा की शेतकऱ्याक जर टायम टू टायम जर हे फेसिलिटी दी जाल्यार तो बरो काम करतलो किंवा तो आपले पीक टायमार करतलो, नाजाल्यार कितें जाता मागीर तो वाजेता। जर आमकां अशें जर सगळे सरकार सगळे गोश्टी करता, त्या खातीर सरकाराचे म्हाजे कडेन एक विनंती आसा की ह्या आमच्या सांखळी मतदारसंघ म्हण किंवा बिचोली तालुक्यान म्हण आमकां हांगासर एक स्वतंत्र अशें आमकां एक जेडओ ऑफिस दिवचें। त्याच बरोबर आमकां सगळ्यो सुखसोयी म्हणजे ट्रॅक्टर म्हण आनी कितें गोश्टी आमकां दिवपाक तेंच्या सरकारा कडेन आमी एक विनंती करता। ही जी फायलां आहा ती सरकारा कडेन गेल्लेली आसा की हांगासर आमकां स्वतंत्र अशें एक झोनल ऑफिसर आमकां दिवचें म्हणून, जेणे करून आमकां सगळी मशिनरी मेळटली। जाल्यार आतां कितें करचें पडटा आमकां की आमकां मशिनरी जाल्यार तो मागीर आमचो जेडओ आसा तो वाळपय कोणाक फोन करता किंवा पणजे फोन करता किंवा हो ऑपरेटर ना, तशें जावंक जायना। आतां पावस पडलो म्हणजे ताबडतोब शेतकऱ्यांक नांगरणी करची आसता। आतां आमी पयशे भरलेले आसा, आमकां तो ट्रॅक्टर मेळोंक ना, ते म्हणून कितें करतले अधिकारी, त्या खातीर आमकां हांगासर सोयीक कशें आमकां 2 ट्रॅक्टर हांगासर आमकां सांखळी मेळपाक जाय, जेणे करून आमची कामां जातली। पूण ह्या अधिकाऱ्यांनी हे गोश्टीचेर लक्ष दिवन ते वयर पर्यंत पावूंक जाय। आमी डायरेक्टरा कडेन हो विशय पावयलेलो आसा, ते संदीप आमचो जो प्रभुदेसाय आसा तेजे कडेन आमी हें पावयलां की हांगासर आमकां एक मशिनरी नेवे दिया, तेची जुनी मशिनरी दिवं नाका हांगासर, त्या खातीर आमकां प्रॉब्लम जाता। आनी त्या खातीर आमी हांगासर जे शेतां आमी अशीच आमी शेतां कुडण्यान आमी जे आमचो दुसरो तसो एक 12 जाण टॅनंट एसोसिएशनचे तेंचें काम चलता, म्हणजे जे आमी कोळम शेत आसलें ते कोळमान सगळे खारें उदीक सगळे ते भरलेलें आसलें आनी ते उदीक सगळे शेतकऱ्या शेतान वयताले आनी ह्या सुरेशाचे म्हण किंवा ते कामतीची बांयो आसल्यो त्यो बांयो सगळे खारें उदीक घेवन ते तांकां उदीक तांकां पिवंक मेळनासलेलें। आमी हें रिप्रेझेंटेशन फाटल्या 15 दिसान आमी तांकां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिलां, मामलेदारा कडेन दिलां, आमी हितूरूय केलां, आमी पुलीस डिपार्टमेंटान आमी दिलेल्या की अशें जे आमकां उदीक फोळ्यो काडले कोण तरी फोळ्यो काडटा आनी ते उदीक सगळें खारें उदीक येता आनी हांगासरली सायडीक जी घरां आसा तेजें जें उदीक आसा तें बांयचें खारें उदीक जाता। त्या खातीर आमी हेजेर मामलेदारानूच दखल घेवची। हांव प्रामुख्यान कितें म्हणटा की मामलेदारान हे दखल घेवपाक जाय किंवा कितें कितें अडचणी येता ते फक्त ऑफिसान रावन कामां जावची नाय। आयज जे सरकारा कडेन जी यंत्रणा आसा ती जुनी आसा आनी ती जुनी यंत्रणा काही कारणास्तव मोडटा आनी आत्तां ती जर समज आतांच आमकां ती मेळ्ळी यंत्रणा जाल्यार आमकां तें पीक घेवपाक बरें पडटा। तेन्ना सरकारान तेजेर बरो विचार करून ज्या ज्या जाग्यार नवी मशिनरी घालूंक मेळटा थंय थोड्या थोड्या प्रमाणान घालून ती आमकां सोय करून दिवची अशें हांव सरकारा कडेन मागतां।
गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.